Welcome back to In Goa News. A blood donation camp organized by Mandrem Swaraj Sasta at the Deen Dayal Hall in Mandrem saw active participation, with a total of 50 individuals coming forward to donate blood. मांद्रे गांवचो सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस आयज म्हाका चड खुशी भोगता आमच्या मांद्रे गांवांत आमचो प्रसाद शाळेकर तुषार गोवेकर आनी हेर आमच्या गांवचे भाव आनी हो कॅम्प आयोजीत केलो आनी जायतो लोक हिंगा येवन आपले ब्लड दिले स्वता हांवेनूय स्टार्ट केली आनी अशें म्हाकाय दिसतालें पयल्यार लोकांकूय दिसता की ब्लड दिले उपरांत घडयेक फूड वचकच जाय अशें पण आयज म्हाका दिसता जेन्ना आमी ब्लड दिता तेन्ना आमची सिस्टम हे ब्लड सर्क्युलेशन आनी जे हेर वस्तू सगळे हेल्था आपणाची पयली स्वताची हेल्थ बरी उरता रगत दिल्या उपरांत डोनेट केल्या उपरांत एक पयलें स्वताचें हेल्थ बरें आनी दुसरे भाशेन जेन्ना आमी डोनेट करता एक दुसऱ्याक केन्ना गरज पडटा तेन्ना एक ब्लड जायत्या जाग्याचेर कमी पडल्या कारणान लोक फुडें सरून हें ब्लड दिवन डोनेशन करून हेर आमचे केन्ना पेशंट कोणाक गरज पडली कोणाक एक्सिडेंट जालो जाल्यार हे रक्ताची गरज आसता आनी सगळ्यांनी व्हॉलंटियरी फुडें सरून हे रगत केन्ना घडटा ते भशेन दिवचें. नमस्कार. आयज हांगासर मांद्रे ग्रामपंचायतीच्या हॉलान दीन दयाळ हॉलान रक्तदान शिबीर आयोजीत केलेलें स्वराज्य संस्था आनी रोटरी क्लब ऑफ परवरी आनी ग्रामपंचायत मांद्रे यांच्या सहयोगान हे रक्तदान शिबीर जाता. आयज सगळ्यांनी रक्तदान मोठ्या प्रमाणाचेर केला. हांव सगळ्या लोकांक युवकांक युवतींक अपील करता ज्यांचे निरोगी आरोग्य आसा तेंच्यांनी रक्तदान मोठ्या संख्येन हांगासर येवन करचें आनी अशा प्रकारचे ज्या वेळाचेर ब्लड डोनेशन कॅम्प जाताले त्या वेळाचेर आमच्या सगळ्या लोकांनी तातूंत सहभागी जावचें कित्याक आयज गोव्यान 17 लाख लोकसंख्या आसा आनी 18 लाख गाडयो आसा आनी जायत थंय एक्सिडेंट जायत आसा. सो तेच्या खातीर आमचे युवकांचें जीवन तुमच्या हातीन आसा. तुमी रक्तदान करचें आनी तेंचो जीव वाचोवचो. धन्यवाद. मी भिकाजी गजानन गोवेकर मूळचे गांवचो. आयज हांगासर ब्लड डोनेशन कॅम्प जाल्लो आहा स्वराज संस्थे मार्फत रोटरी क्लब ऑफ परवरी. हांव सांगूंक सोदता की आयज हांगा दीन दयाळ हॉलान आयज ब्लड डोनेशन कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो. खूब प्रतिसाद बरो मेळ्ळो आसा सगळ्या लोकांचो. तसोच म्हाजी आयज 10वी फावट हांवें 10वी फावट ब्लड डोनेट करता. खोशी दिसता आनी एक रिलॅक्स दिसता. बरें दिसता की खंय तरी ब्लड डोनेट करप आनी सगळ्या कडेन मागता की सगळ्यांनी सहकार्य करचें. असले कॅम्प जाता तेन्ना की ब्लड डोनेट करून 1 वर्सान 2 वर्सांनी ब्लड डोनेट करचे जेणे करून जांकां गरजू व्यक्ती आसता तांकां खंय तरी सहकार्य मेळटा. असल्या गोष्टी शिकपण दिसान दीस वाडटा. ताका लागून असले कॅम्प जर घडोवन हाडटा जाल्यार सगळ्या लोकांनी प्रतिसाद दिवचो. तशेंच मांद्रे लोकांनी सुद्दां फुडें सरचें असले कॅम्पाक प्रतिसाद करपाक आनी रोटरी क्लबाच्या देव बरें करूं म्हणटा. हांगा इनवॉल्व जालो हांवें ताका तुमचे देव बरें करूं म्हणटा.